कुत्र्या माजराच्या चामडेर चडपी जीव. कुत्र्या माजराच्या आंगार चडपी जीव म्हणजे किट्टी, उयो, लिको, पुस्कां आनी मायट हे जंतू ह्या जनावरांक तशें मालकाक सामको चिंतेचो आनी हुस्क्याचो विशय जावन आसा. आमच्या गोंयांतच न्ही, जगभर ह्या दुखण्याचो त्रास आनी हुस्को आसा. ह्यो आंगार वाडपी किट्टी, लिको, उयो, पुस्कां आनी मायट जंतू चडश्या वेळा चामडेर वाडटा, पूण कांय वेळा चामडे सकयल भितरल्या वाटेन तशें केंसाच्या मुळा कडेन पावतात. मागीर जनावरांक खूब त्रास जाता. ह्या जिवाचेर वखदां करप, हाचो बंदोबस्त करप खूब गरजेचें आसा. हें फक्त जनावरांच्या भलायकेच्या आनी फिटनेसाच्या बाबतींत म्हत्वाचें न्हय, पूण त्याच बरोबर ह्या जंतू लागून जनावरां कडल्यान मनशाक दुयेंसाची लागण जाता. म्हणजे झुनोटीक दुयेंसाच्या दृश्टीन हें खबरदारीचें आसता. ह्या जिवावेलीं वखदां मेळटात, पूण हाचो पुराय बंदोबस्त अजून पर्यंत करप शक्य जालें ना. ह्या जिवाची जात, वखदां करपाक येता ताचें गिन्यान, जनावरांची सुरक्षीतपणां, वखदांचो सायड इफेक्ट हें सगळें लक्षांत घेवचें पडटा. मालकाची सुरक्षीतता म्हणजे सेफ्टी तितलीच म्हत्वाची आसता. हे आंगावेले जीव जनावरांच्या भलायके कडेन खेळटात. कुत्रे माजराचें रगत पिवन तांकां एनिमिया म्हणजे पंडुरोग जावपाक शकता. तांची रोग प्रतिबंधक शक्ती कमी जाता. हे जीव जगतात थंय बाकीचे रोगजंतू, बॅक्टेरिया, इश्ट वाडटात. हे वाडपी जीव आपल्या आंगांतलें विश जनावरांच्या आंगांक सोडटात. ताका लागून जनावरांक टीक पॅलेसीस जावपाक शकता. कुत्र्या माजराक एलिकियासीस, बेबिसियासीस, थायलेरियासीस अशीं दुयेंसांय जावपाक शकता, जीं जनावरां पासून मनशांक येवंक शकतात. कुत्र्या माजराची किट्टी, पुस्कां, लिको आनी उयो हे रक्त पिवपी जंतू असतात. लांब केंसाचें जनावर हें चड जाता मेळटा. हे जीव कानाक भितरल्या वाटच्यान भोंवतणी जांगेच्या भितरल्या वाटेन आनी शेपटाच्या भोंवतणी चड दिसता. ह्या जिवाक लागून जनावरांचें आंग बुड्डता, खरजता, केंस गळटात. हे जीव चाबून केल्ल्या घावाक लागून त्या जाग्यार खोरूज जाता. थंय बाकीचे बॅक्टेरिया, इश्ट वाडटात. जनावरांचें रगत पिल्ल्यान एनिमिया म्हणजे पंडुरोग जावपाक शकता आनी आपल्या जनावरांक मरण येवपाक शकता. सुण्या माजराचे मायट जंतू. मायट हे सामके बारीक जंतू जे उगड्या दोळ्यांनी दिसनात. तांकां पळोवपाक चामडी खरवटून मायक्रोस्कोपा सकयल पळोवचें पडटा. हातूंत भितर डेमोडॅक्टीक, सार्कोप्टीक आनी सोरोप्टीक ह्यो जाती खूब वायट असतात. ह्या मायट जंतू चामडेच्या वेगवेगळ्या थरांनी चरतात. ताका लागून आंग खूब बुड्डता, कुचकुचता आनी केंसाच्या मुळार मार बसता. कातीक फेरीत म्हणजे जखम जाता. हाका खोरोज, मेंज किंवा स्कॅबीस अशेंय म्हणटात. ही मेंज चडार पडल्यार निवळप खूब कठीण. सुरवेक वखदां केल्यार बरी जावपाक शकता. कानाचे मायट जंतू. ऑटोडॅक्टीस सायनोटीस हे कानाचे खरोज करपी सामके बारीक जंतू असतात. कुत्र्या माजराच्या कानाक दुयेंस करतात. मागीर कान व्हांवपाक लागता. कानाची भायली पाळी वडो कसो सुजता. थंय बाकीचे बॅक्टेरिया आनी इश्टाची लागण जाता. हाका उपाय म्हणजे सदांच कुत्र्या माजराचो कान निवळ दवरप. बाकीच्या कुत्र्या माजरांक कानाची खरोज जाल्यार आपल्या कुत्र्या माजराक थंय सोडप ना. दोतोराच्या सल्ल्यान दुयेंसाक लागू करपाची मेलेबायसीन, एवरमॅक्टीन, फेब्रोनील सारकीं वखदां वापरून खोजेचेर उपाय करपाक येता. आपल्या कुत्र्या माजराच्या आंगार एखादी किरट, जीव दिसल्यार हातान किंवा चिमट्यान फोर्सेपीन हळूच भायर काडची आनी मारची. आसा त्या जाग्यार आंगार किरट किंवा वूय, पुस्कां चिड्डून मारपाचो यत्न करचो न्हय. अशें केल्यार तें जनावरांच्या भलायकेक माल पडटा. कुत्र्या माजराच्या दोतोराक रोखडेंच आपलें जनावर दाखोवचें आनी दोतोराच्या सल्ल्यान किट्टीचो आनी आंगावेल्या जिवाचो बंदोबस्त करचो. त्याच प्रमाणें किट्टीक लागून आपल्या कुत्र्या माजराक जोर आनी बाकीची कांय बाधा ना हाची खात्री करून घेवची. आतां हालीं तेंपांनी नवीं नवीं वखदां मेळपाक लागल्यात. कुत्र्या माजराक सुरक्षीतपणां, सेफ्टी आसता. कांय वखदां आंगार लावपाचीं आसता,
कांय वखदाचे चामडे फक्त 1 ते 2 थेंब घालपाचे आसता. कांय वखदां तोंडांतल्यान दिवपाची, तर कांय वखदां जनावरांक इंजेक्शन करून दिवपाचें आसता. थोडीं वखदां ॲलोपॅथीक आसतात, थोडीं वखदां आयुर्वेदीक मेळटात. फ्रंटलायन प्लस, नॉटिक्स, एडिना ईपी, ब्रेवेक्टो, पेस्टोबीन सारकीं जायतीं वखदां आतां मेळपाक लागल्या. आंगार लावपाचे स्प्रे, शॅम्पू, साबण सुद्दां येतात. तातूंत ह्या जिवाचो बंदोबस्त जाता. किट्ट उयो वचपाचो, गळ्यांत घालपाचो पटोय मेळपाक लागला. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे खंयचें वखद वापरचें हें पयलें दोतोराचो सल्लो घेवचो. आपल्या जनावराचें वय, वजन आनी भलायकेची स्थिती वखद वापरचे पयलीं खूब म्हत्वाची आसता. जनावराच्या आंगार दिसपी जिवा कडेन केन्नाच दुर्लक्ष करचें न्ही. मुख्य म्हणजे आपल्या घरांत कुत्र्या माजरां दवरतात त्या जाग्यार तशेंच सरभोंवतणी निवळसाण, सॅनिटेशन खूब गरजेचें. माजरांक, कुत्र्यांक सदांच निवळ दवरचें. तांचें हातूळ, बसपाची मॅट निवळ दवरची. तांणी संडास, मूत थंय केल्यार रोखडेंच निवळ करचें. सरभोंवतणी मूस जीव चड जाल्यार वखदां वापरून जाय त्या स्पेशलिस्टाक आपोवन ती जागा निवळ करूंक. अशें केल्यार आपल्या कुत्र्या माजराची भलायकी सदांच बरी उरतली. कुत्र्या माजरां मदीं प्रथमोपचार फर्स्ट एड करपाक लागपी आकस्मीक घडणुको म्हणजे प्रसंग, भलायकेचे आकस्मीक घडणुको अश्यो आसात. आंगार जखम जावन रक्त व्हांवपाक लागप. ह्या वेळार बेगोबेग सलायन किंवा एंटीसेप्टीक जंतुनाशक वखदान जखम धुवन निवळ करची. ती बँडेजीन घट्ट चिड्डून धरची, म्हणजे रक्त वचपाचें थांबतलें. जखम म्हणजे फेरदाग रोगजंतू वचचे ना हाची खबरदारी घेवची. आनी बेगोबेग दोतोरागेर वचचें, म्हणजे दोतोर इंजेक्शन दितलो, सारकी बँडेज करतलो आनी जाय पडल्यार टाके घालतलो. हातपांयाचें हाड बी मोडलें म्हूण दुबाव आयल्यार जनावराक चड हालोवचें न्ही. हाड एका लायनी हाडपाक जमल्यार पट्ट्यो बांदच्यो आनी बेगोबेग आसा त्या परिस्थितींत न हालयता दोतोरागेर व्हरचें. गळ्यांत कितें लागप किंवा श्वास गुदमरप. कुत्र्या माजराच्या गळ्यांत किंवा ताळ्याक कितें अडखळ्ळें, चोख जालो तर श्वास गुदमरता, खोंकली सुरू जाता, मळमळटा, ओकारी कशी येता. कुत्रे माजर आपले फुडले पांय तोंडा कडेन व्हरता, तोंडांतली अडखळपी वस्त काडपाचो प्रयत्न करता. जनावराक श्वास घेवपाक त्रास जाता, श्वास घेतना आवाज येता. ह्या वेळार आपली स्वताची काळजी घेवन सावकाश कुत्र्या माजराचें तोंड उगडचें. फोर्सेप म्हणजे बारीक चिबटो घेवन खंयचीय वस्त तोंडाक अडखळ्ळ्यार काडपाचो प्रयत्न करचो, पूण केन्नाच ती वस्त पोटा वटेन गळ्या कडेन सकयल धुकलची न्हय. त्या नंतर वस्त भायर आयली ना जाल्यार जनावराक बरीचेर म्हणजे सायडीन न्हिदोवचें आनी हळुवार ताच्या बरगड्या सकयल हात घालून बोटांनी पोटा भितरल्या सायडीक दाबचें. हळखळपी वस्त भायर आयली किंवा न आयल्यार सुद्दां आपल्या कुत्र्या माजराक दोतोरा कडेन व्हरून दाखोवपाक जाय. लासप. आंगार लासपाचो त्रास हो उज्याक लागून, गरम उदका लागून किंवा एसीड किंवा तेजाब, तशेंच लायटीची वायर, कोड हाका लागून जावपाक शकता. उपायां भितर पयले सुवातेर जनावराक थंयच्यान पयस काडचें. थंड उदक जळिल्ल्या भागाचेर घालचें. जखम मेकळी दवरची आनी ताबडतोब दोतोरागेर व्हरचें. हिटस्ट्रोक म्हणजे वातावरणाच्या गरमेचो धक्को बसप. आपल्या सरभोंवतणचें वातावरण एकदम गरम जाल्यार, गरमी वाडल्यार जनावराक श्वास घेवपाक त्रास जाता, खरस मारता, तोंडांतल्यान लाळ व्हांवता, पातळ संडास जाता, उलट्यो येतात. ह्या वेळार जनावराक थंड वातावरणाक व्हरचें. जनावराक फॅनावर सकयल दवरचें, थंड उदक पिवपा दिवचें आनी मागीर बेगोबेग दोतोरागेर वचचें. फिट्स येवप. जनावराक ह्या वेळार थंड दवरचें, शांत दवरचें. जनावराक हात लावचो न्ही, रोखडेंच दोतोरागेर व्हरचें. कुत्र्या माजराक विशबाधा जावप. घरांतली जमीन, कपडे धुवपाचें साबण, फिनायल, बाकीचें निवळ करपाचें एजंट, डिटर्जंट कुत्र्या माजराच्या पोटांत गेल्यार विशबाधा जाता. तशेंच
खंय काडिल्लो पेंट चाटल्यार, कांदे, चॉकलेट, द्राक्षां चड खालीं, घरांत दवरिल्लें अल्कोहोल चाटलें जाल्यार विशीबाधा जावपाक शकता. हाचे उपाय म्हणजे ताबडतोब ती वस्त कुशीक काडची. प्रत्येक विशारी वस्तूचेर एक विश उतरावपी म्हणजे एंटीडोट आसता. आपलें जनावर दवाखान्यांत पावतकीर रोखडेंच दोतोर हें वखद दिवन विशबाधा देंवयतलो आनी जनावराचो जीव वाचयतलो. प्रत्येक जनावर पोसपी मनशान आमी हे प्रथमोपचार जाणून घेवपाक जाय. हें आमचें कर्तव्य आसा. आपलें पोशिल्लें जनावर, कुटूंब, समाजा दृश्टीन प्रथमोपचार शिकप, खबर आसप हें गरजेचें आनी म्हत्वाचें आसा. देव बरें करूं.